म्हणजे काल हांव पत्रकार परिशद घेता आसतना एकट्यान म्हाका विचारलो तुमी मायग्रंटाची घरां रेग्युलर करपा खातीर म्हजे घर योजना हाडल्या काय म्हणून. हांवें ताका सिंपल शब्दान सांगलें म्हजे घर योजना 1972च्या पयलींचें घर हें कोणाचें. 1972च्या पयलींचें घर हें म्हज्या मूळ गोंयकाराचें. तेजें घर ताजे कडेन आयज कसलोच डॉक्युमेंट ना. तें घर रेग्युलर करपा खातीर म्हजे घर योजना आसा. 1980 20 पॉयंट प्रोग्रामान हांव काय मुख्यमंत्री नासलो आनी म्हाज्या पार्टीचें सरकारूय नासलें. 20 पॉयंट प्रोग्रामान 100 स्क्वेअर मिटरचे प्लॉट दिल्ले. ओके, ते कोणी हांवें दिल्ले तर कोणाक तरी गोंयकाराकूच दिल्ले. आज बाबड्या त्या एकट्यान दुसऱ्याक घेतला, दुसऱ्यान तिसऱ्याक घेतला, तो बाबडो हे करीत आसा. तेजेर हायकोर्टांतल्यान केसीर घालीत आसा. तेजें घर मोडात आहा. हेजें घर रेग्युलरायज जावंक जाय काय नाका. हे 20 पॉयंट प्रोग्रामान सरकारान तेन्नाच्या सरकारान ताका जागेची सनद दिल्ली. अशे 20 पॉयंट प्रोग्राम 12 जाग्यार आहा गोंयांत, 12 तालुक्यांनी. थोडे कडेन ताका प्रतापनगर म्हणटात. बावल्या थंय आहा प्रतापनगर, दारबांदोड्या. ओके, दवरले आहा प्रतापनगर. कित्याक प्रतापनगर म्हटलें म्हाका खबर ना. ओके, आतां ते 20 पॉयंट प्रोग्राम हांकां कायदेशीर करपाक जाय. तिसरी गजाल हांवें जें म्हटलें तें आमी रिहेबिलिटेशनाच्या अंतर्गत थोड्या जाणांक म्हणजे रिहेबिलिटेशन बोर्डांतल्यान तेन्ना घरां दिल्लीं. कोणाचें तरी बुट्टा म्हटलें काय ताका दुसरे कडेन जागो दिलो आनी कितें दिलो. तेन्नाच्या सरकारान केलां. अलेक्स बॉब सेक्वेरान सगळ्या मुख्यमंत्र्यांची नांवां वाचलीं. बट तेंच्यांनी जागो दिवपाचें काम केल्लें. तुमचे तितक्या मुख्यमंत्र्याच्या कार्यकाळांत वेगवेगळे कडेन खंय खंय जागे दिवपाचें काम सगळ्या जाणांच्या कार्यकाळांत जाल्लें. आतां ते जे आसले तांकां हांवें दिवं नासलें. रितसर दिला, कायदेशीर दिल्या. खंय तरी बेश्टोच कागद दिला. म्हणजे आमचो बाब सुभाष फळदेसाय आसा, तेजी बरेचशे लोक एका जाग्या वयल्यान काडल्यान ताका धरण बांदपा खातीर गोंयच्या लोकांक उदीक दिवपाचें म्हणून काडल्यान दुसरे कडेन घातले. पेपरूच दिवं ना. आतां आमी पेपर दिवपाक लागल्या. पूर्ण गांवच्या गांव काडलो आनी दुसरे कडेन घातलो. अरे पण तेन्नाच्या सरकाराची जबाबदारी आसली, तेंच्यांनी कागदात दिवं ना. मागीर तांकां जागा तांकां दिवं नाका तर तेंच्यो सनदी. आमी उदीक पियेता मरे मडगांवांत बसून. पण आमच्या सांग्या वयले लोक जे आहा पळय न्हू, हांकां त्या उदका खातीर जे दुसरे कडेन सेटलमेंट केलें तेंच्यो सनदी ना आनी कांयच ना. तेंची घरां गेलीं. आतां बऱ्याचशा जाणांक म्हायती ह्या दिसांनी पेपरार फोटो येतात की जुन्या आठवणी बीन म्हणून सगळे. ह्या लोकांक घरां दिवपा खातीर म्हज्या घराची योजना. रुका म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन. कोणी तरी 300 स्क्वेअर मिटराचो जागो विकतो घेतलो आनी मागीर विकतो घेतल्या उपरांत तो ऑर्चर्ड आसलो. तो सेटलमेंट करूंक वचना, कारण सेटलमेंट करूंक वतात जाल्यार ताका 2 वर्सां लागता घराचें लायसन्स मेळपाक. तेणी एकदाचें बांदलें घर, रावंक जाय तर खरो, खंयच्यान तरी लोन काडलें आनी एकदाचें घर बांदलें. आनी घर बांदलें म्हणटकीर ग्रावंड प्लस 1 बांदलें. बट ताजे कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना. ताचे आहा ती हावस टॅक्स रिसिप्ट, ताज्या पलीकडे कांयच ना. म्हणून म्हाज्याच जागेन म्हाज्याच पयशांनी हांवेंनूच घर बांदलां आनी तिसरो उठ्ठा आनी आतां केस घालता. कारण म्हाजे कडेन कन्स्ट्रक्शन लायसनूय ना आनी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेटूय ना. जागो म्हाजो. तेजें घर हें कायदेशीर करपा खातीर ही चवथी योजना आसली. हावजींग बोर्डाच्या अंतर्गत तेन्ना खंयच्या तरी सरकारान 30 वर्सांच्या पयलीं तांकां दिले प्लॉट काडून. म्हणजे थंयसरूय बी 100 मिटराचे प्लॉट दिले. हावजींग बोर्डान वेगवेगळ्या हावजींग बोर्डान आहा. ते रेग्युलरायज जावंक ना. आसा आपले ते. ओके, आमी आतां आंदोलनाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन केले बरोबर. आंतून कितल्या लोकांचे दिले? 40 लोकांक तेज्यो सनदी दिल्यो दिसता. आतां तेन्ना 30 वर्सां पयलीं दिल्ले, पण तेंच्या घरांक कायदेशीर ना. आनी पयशे घेतला तेंच्या कडल्यान, पण तांकां सर्टिफिकेटी दिवंक ना. फुकट दिवं नासले. कोणी घेवचे. म्हणजे तेन्ना तेंच्यांनी कदाचित 200 रुपया स्क्वेअर मिटरांनी जागो घेतलेलो, तेन्ना घेतलेलो, पण तांकां सनदीच दिवंक ना. पण तांकां कायदेशीर करपाक नाका तर. म्हणून म्हाज्या घराच्या अंतर्गत. आनी चवथी उरले पळय न्हू, 5वें वीच इज इन द गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. अरे सांगे, सत्तरी, केपें, काणकोण ह्या पुराय भागांत ज्या ज्या केन्ना तरी कोणी तरी म्हणजे आमी म्हणटात तेन्ना आलवारा आशिल्ली, गव्हर्मेंट रेव्हेन्यू लँड आशिल्ल्यो, बट बांदली घरां तेन्ना. कोणी तरी 300 स्क्वेअर मिटरान बांदले, दुसऱ्यान उठले आनी एक बांदलें. म्हणून आमी म्हटलां की गव्हर्मेंटाच्या जागेन सुद्दां गोंयकारांनी तेन्ना घरां जी बांदल्या तेंची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर आमी हो कायदो हाडलो. आनी शेवटी उरले ते कोमुदी जात. आतां कोमुदी जाच्या जागेन आमचें सरकार 2012 आयलें. तेन्ना जे आतां सांगतात ते विधानसभेंत आनी आमदार सांगताले तुमी लोकांची इल्लिगल घरां म्हणपाक लागले, लिगल करपा खातीर घेतल्या. हांवें म्हणलें इल्लिगल न्ही, इरेग्युलर घरां रेग्युलर करपा खातीर घेतल्या. इल्लिगल आनी इरेग्युलर हितून फरक आसा. मागीर कोमुदातीच्या जागेन जर घरां ते बांदताले, तुमी कित्याक हाडूंक नासली तर तेन्ना? तुमची सरकारां आसली तेंच्यांनी हाडोवपाचें न्ही. जर ती बेकायदे लोकांक कितें लोक कित्याक रे 10 लाख 15 लाख रुपया लोकांनी मोडून ती घरां बांदलेली. तेन्नाच हाडोवपाची, ते बांदचे नासले. बाबा बांदपाची ना म्हणून तांकां कळटलें आसलें हांगा बांदपाची ना म्हणून घरां. ते आपल्या सगळी मिळकत जी आहा पळय न्ही ती बाबडे तेंच्यांनी घराक लायल्या. कोणी आपली वस्ती घाणाक दवरल्यो, कोणी बँकेचे लोन काडले, तेजो इंट्रस्ट फारीक केलो आनी घर बांदलें. आनी आतां मोड म्हणून सांगता. कशें चलतलें? आनी ते जर घर मोडलें जाल्यार तो मनीस वयतलो खंयसर? गेली 30-40 वर्सां जाल्यार तो गोंयांत रावता, तो खंय वयतलो? म्हणून तेजेंय घर तेजे कोमुदातीच्या जागेंतलें सुद्दां म्हाजी कोमुदातवाल्यांक अजुनूय रिक्वेस्ट आसा. थोड्या जाणांनी ताका एनओसी दिवपाक सुरवात केल्यो, उरल्या जाणांनी ताका एनओसी दिवच्यो. परत आमी अशें म्हणना की तांच्या फुकट जागा दिवची म्हणून. कोमुदातीचे पयशे तेन्नाच्या रेटीच्या प्रमाणे आमी घेवन जाय जाल्यार तुमकां दिता, सरकार घेवन तुमकां दिता. आमी भरिना, तेंच्या कडल्यान आमी घेता आनी मागीर ते पयशे काडून तुमकां दिता कोमुदातीकूय बी. म्हणजे आमी फुकट कोणाकूच दिना. सरकाराच्या जागेन जेचें घर आसा, जेणी जेन्ना बांदलां तेजेय बी तितके पयशे आमी सरकारा खातीर घेता आनी तेजें घर रेग्युलरायज करता. फुकट कोणाचेंच करिना. म्हणून 2014 पयलींची घरां ही सगळी अशा पद्दतीन ही कायदेशीर घराची सनद दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान सुरवात केलां. म्हाका खोस भोगता की तुमी आमचेर विश्वास दवरलो. जेंच्यांनी विश्वास दवरूंक ना ते घरां आहा. हांवें कित्याक सांगता जाणा, आमी जेन्ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन हेणी सांगलें 0 बॅलन्साचेर अकावंट ओपन करा म्हणून,
आणि तुमच्या अकाउंटाचेर पयशे येतले म्हणून आमी जाणटेल्यांक सांगलें तुमी आमचेर विश्वास दवरा आमी पीएमाचेर विश्वास दवरा करा अकाउंट ओपन म्हणून ओके लोक म्हणाले पिशे लागला रे काय म्हणाले अशें म्हणून केन्ना जाता खंय झिरो बॅलन्साचेर म्हणून अकाउंट ओपन केला तुमी पयशे घालतले हे म्हणून खरें आहा काय म्हणून आनी म्हटलं आमी घाला आनी करा आनी तुमचें वयता कितें तुम्ही बँकेन चलात सांगा माझं अकाउंट ओपन कर बँक अकाउंट ओपन करता पयशेच घालचे नासतर झिरो बॅलन्स एकूय पयसो घालचे नासतर अकाउंट ओपन जाता कोविडाच्या काळात ज्यांच्यानी आमचेर विश्वास दवरलो आणि जे अकाउंट ओपन केले त्याच लोकांच्या कोविडाच्या काळात 6,000 रुपया डायरेक्ट अकाउंटाचेर पयशे येयले हो विश्वास म्हणजे सरकाराचेर दवरलेलो विश्वास मुख्यमंत्र्याचेर दवरलेलो विश्वास तांच्या अकाउंटाचेर जाणटेल्याच्या अकाउंटाचेर 6,000 रुपया आयले तेकाच लागून तुम्ही आमचेर विश्वास दवरलो हांव तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता नेटान तुमच्याच खातीर ताळयो वाजयात जेणे करून तुमच्यो आज सनदी रेडी जाल्या जेची कोणाची डेप्युटी कलेक्टराचेर सनद रेडी जाल्या आसतली जेणे 1,000 रुपया भरला 1974 पयलींचे घर फक्त 2,000 रुपया भरून हे परमनंटली तुमच्या नावार जातले 2,000 रुपया खंयसरूच अशा पद्दतीन सनद 2,000 रुपयान मेळची ना म्हणजे आमी सरकाराचे पयशे मेळटाले ते सुद्दां सरकाराक पयशे मेळना जाल्यार जाता पण म्हाज्या गोंयकाराचें घर हे तेजे नावार जावपाक जाय म्हणून फक्त 2,000 रुपयांनी करपा लायला एक तर डेप्युटी कलेक्टराचेर 1,000 रुपया पंचायतीन 1,000 रुपया पंचायत डायरेक्ट रेग्युलरायज डॉक्युमेंट तुज्या हातात दितलो दुसरें आमी वेगवेगळ्या स्किमीच्या बाबतींत वेगवेगळी योजना आसा हांव तितून परत डिटेल वचना ही सांगता तेन्ना आमी सांगल्या बट सुटसुटीत करपा खातीर आमचो सेक्रेटरी रेव्हेन्यू आनी रेव्हेन्यू सगळे ऑफिसर्स समोर बसल्या आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स मामलेदार सहकार्य पंचायतींनी करचे पंचायतीच्या सेक्रेटरीकूय हाज्या बरोबर आमी हाऊस रिपेअर सर्टिफिकेट आसतली हाऊस बायफर्केशन सर्टिफिकेट आसतली हांव परत एकदां सांगता आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की जेका गरज आसा ताका हाऊस रिपेअरूय सर्टिफिकेट 3 दिसाच्या भितर दिवपाक जाय हाऊस डायवर्सिफिकेशन म्हणजे 2 भावां मदली 2 वेगवेगळी ए आनी बी ही ताका डायरेक्टली दिवपाची गरज आसा खूब जाणांच्यो झगड्यो जरी आसल्यो जाल्यार ते घर मोडून पडचें न्हू हाज्या इंट्रस्टान इन्क्लुडींग द BDO तांच्या कडेन रिजॉल्व जायना आसत जाल्यार तुमी दिवपाची गरज आसा ती सर्टिफिकेट ताका दिवपाक जाय हे म्हाज्या घराच्या अंतर्गत अशा पद्दतीन म्हज्या सामान्य गोंयकाराचे वेगवेगळे प्रश्न मुळावे प्रश्न गेली 60 वर्सां आसतले प्रश्न हे सुटावे जावचे म्हणून म्हाजे घरी योजना आसा आनी ताकाच लागून आज आमी वेगवेगळ्यांच्यो सनदी ह्यो आज आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिब्यूट करता फुडल्या 4 दिसाच्या भितर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिब्यूट करतले आनी बाब दिगंबर कामत यांनी सांगला त्या प्रमाणे प्रत्येक पंचायतशाय बी आमी प्रोग्राम लावपाचे त्या खातीर समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता की तुमचे तुमी फॉर्म भरात ज्या ज्या पद्दतीचे म्हणजे 1972च्या पयलींचे आसतले कम्युनिटीज आसतले गव्हर्मेंट लँडाचेर आसतले सरकाराचेर विश्वास दवरात बऱ्याच जाणांक दिसता की आमी उरलेली हांव परत सांगता तुमचे घर कायदेशीर जावचें हें आमचें पयलें इंटेन्शन आसा आमचे वेगळे कांयच इंटेन्शन ना वेगवेगळ्या जाणांचे वेगवेगळे प्रश्न आसतले आमी हाल्लीच परत एकदां हांव आनी रेव्हेन्यू सेक्रेटरी ह्या सगळ्या डेप्युटी कलेक्टर्स हांच्या बरोबर मिटींग घेवन तांकां स्ट्रीमलायन केला ज्या जाग्यार तुमकां अडचणी येता आसत तुमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन येवन डिस्कस करचे ते तुमकां जाय त्या पद्दतीची मदत ही स्ट्रीमलायन करपाक करतले तांच्या सहकार्या खातीरूय बी हे सगळे सुटसुटीत जाता पंचायत लेवलाच्या पर्यंत ह्यो सगळ्यो स्किमी आनी योजना परत एकदां आमी तुमच्या कडेन पावोवपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा तुमी सगळे जाण सहकार्य करतले हाजी हांव अपेक्षाय करता आनी हे सगळें करता आसतना आनी फक्त तुमची 5 मिनटां घेता हांव ती बी तुमच्याच खातीर इतकेच खातीर की दुसरो प्रोग्राम जो आमी सुरू केला विच इज द हेल्थ विथ आयुर्वेदा गोंयांत तुमी जर पळयशात 2 दिसाच्या पयलीं म्हणजे नॅशनल हेल्थ सर्वे भारत सरकाराचो डिक्लेअर केलो हितून 3 गजाली ज्यो लक्षांत येयल्या ह्यो खूब धोक्याच्यो आसा गोंयच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या नुसार धोक्याच्यो आसा हे 3 गजाली कितें गोंयांत सरासरी डायबिटीसचें प्रमाण म्हणजे भारत देशात जर आमी 10 लोक काडले म्हणजे 100 लोक काडले आनी थंयसर जर 10 लोकांक जाता जाल्यार आमकां 20 लोकांक जाता आमकां डबलीन वाडोवंक लागल्या म्हणजे डायबिटीस इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागलेली आसा सरासरी दर आमी म्हणटा की हायपरटेन्शन जर आसत 100 लोकांच्या मदीं थंयसर जर 10 लोकांक आसत जाल्यार आमकां 15 लोकांक जावपाक लागला आमचें ब्लड प्रेशर खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागला तिसरी गजाल विच इज द मोठेपणा लठ्ठपणा जो येवपाक जाय तो आमचो 50% चड आसा सरासरी देशाच्या एवरेजी पेक्षा आनी पूर्ण देशात ह्या बाबतींत आमी म्हणजे नंबर 1 आमी खूश जावपाचें न्ही विच इज व्हेरी मच डेंजरस आनी ताका लागून हांव परत सांगता गोंयांतले डायलिसीसचे पेशंट हे चडांत चड वाडत आसा एक काळ आशिल्लो जेन्ना गोंयांत गोवा मेडिकल कॉलेज आनी दोन्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगासर फक्त डायलिसीस युनिट आशिल्ले आज आमच्या प्रत्येक तालुका लेवलाचेर डायलिसीस युनिट आसा प्रत्येक प्रायवेट हॉस्पिटलांत डायलिसीस युनिट आसा प्रत्येक जाण आपलो डायबिटीसाचो नंबर केन्ना लागतलो कोण पळयता ती पाळी कोणाचेर येवची न्ही म्हणून तुमी हेल्थ विथ आयुर्वेदा आमी फुडलो 5 जून पासून 5 जुलय पर्यंत आनी 1 म्हयनो हो कार्यक्रम वाडयला गव्हर्मेंट हॉस्पिटल प्रायवेट डॉक्टर्स आयुर्वेदीक किंवा आयुर्वेदीक कॉलेज अय्या ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ द आयुर्वेदा हांच्या कडेन ह्या कित्याक आमकां प्रिवेन्शन घेवपाक जाय आमकां दुयेंत जावचेंच न्ही दुयेंत जाल्या उपरांत आमी इन्सुलीन हाडुया म्हणून हाडूंक वचोय नाका इन्सुलीन थंय फुकट मेळटा म्हणून आतां तें कितें खंय गुळयो ना म्हाका इन्सुलीनूच दी तें बरें आतां बेगीन शुगर देंवता आनी इल्लें गोड खावपाक मेळटा तें करूं नाकात आमकां इन्सुलीन लागचेंच न्ही आनी चुकून सुद्दां आमी डायलिसिसाचेर पावचें न्ही म्हणून काळजी घेवपाक जाय आतां पासून म्हाका दिसता गोड खावचें बंद करात खूब जालें तेल खावपाचें बंद करात आनी नियमीत आमी जाका म्हणटा की एक्सरसायज जो करपाक जाय आनी तोच आमची दिनचर्या आनी ऋतुचर्या आयुर्वेदात सांगल्या ती फॉलो करपाक जाय कन्सल्ट करात आयुर्वेदीक डॉक्टराक प्रिवेन्शन घेयात हे एक जेणे करून आमी जाका म्हणटा की फिट इंडिया कॅम्पेनिंगान फिट गोवा हेल्दी गोवा ह्या कॅम्पेनिंगात सहभागी जायात आनी लास्ट आनी तिसरें विच इज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एक पेड माँ के नाम
या कॅम्पेनिंगात सहभागी जाता असताना गोंय सरकार 5 जून पासून 5 सप्टेंबर पर्यंत 90 दिसाची कॅम्पेन चलयता. कितें म्हणून? ग्रीन गोवा क्लीन गोवा. ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या कॅम्पेनिंगाच्या अंतर्गत आमी 10 लाख झाडां लावपाची आसा. प्रत्येकान ठरोवपाचें म्हजें झाड हांवें लायलें काय ना तें. 90 दिसाच्या भितर प्रत्येकान आपलें एक झाड आपूण लावन घेवचें. आमी रस्त्याक तेकोन लावपाक नॅशनल हायवेक फाल्यांच्यान सुरवात करता. फाल्यां पणजेंत हांव आसतलो, मडगांवांत बाब दिगंबर कामत, काणकोण बाब रमेश तेवडकर, मदल्या बेल्डांत सगळे आमदार आनी मंत्री इन्वॉल्व जातले. रस्त्याच्या भोवती ग्रिनरी मेंटेन करुया. आमी नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे करतले. पंचायत, सरपंच हांच्यांनी आपल्या गांवांत कितलीं झाडां जायी ती PWD, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट हांकां कॉन्टॅक्ट करचें. तुमकां झाडां जाय ती आमी हाडून दिता थंयसर. तुमी ती लावन घेवची आनी ग्रीन आनी क्लीन गोवा हो मेंटेन. लोकांनी सुद्दां रस्त्याक जायत आपूण झाडां मागोवची. आपल्या सायडीच्या जागेर आमी फ्रूट बेरिंग ट्रीज दिवपाचे आसात. आनी झाडां म्हणजे नुसतं आकाशिया प्लांट आमी दिना, ती पुरो जाली कोणी लायल्या ती आमच्या माथ्यार पडल्या आतां. ओके, आमी दिता नीम झाड दितले, पिपळाचें झाड दितले, जांबळीचें झाड दितले. ही असल्या पद्दतीची झाडां जी गोवन स्पिसीस, हिरडा आसतलो, भेडा आसतलो, आवळा आसतलो, अर्जुनाचें झाड आसतलें. अर्जुनाची झाडां तर आतांच्या भुरग्यांक पळोवपाकूच मेळना. अर्जुनाचें झाड कसलें काय म्हणून विचारूंक लागलेले भुरगे. पूण ती झाडां आमकां परत एकदां ही झाडां लावपाची आहा. ताका लागून तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशी अपेक्षा आसा. 90 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात प्रत्येकान आपलें झाड लावपाक न चुकता झाड लावचें. 90 दिसाच्या कॅम्पेनिंगात तुमी सहभागी जातले. आयच्या खासा कार्यक्रमाक म्हजें घर, हेल्थ विथ आयुर्वेदा आणि ग्रीन गोवा क्लीन गोवा ह्या सगळ्या हितूर तुमी वांटेकारी जाले म्हणून तुमच्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आनी सगळे ह्या कॅम्पेनिंगात वांटेकारी जातले काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हाज्या बरोबर नेटान एक घोशणा दियात पळया. वयर हात करा दोनी. भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. हांव म्हणटलो ग्रीन गोवा, तुमी म्हणात क्लीन गोवा. ग्रीन गोवा, ग्रीन गोवा, ग्रीन गोवा. खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं.